लोकशाय. आतां मुगो हांगा रोमट येतले, कळ्ळें? ढोल तासो येतलो, बोवाळ करपाचो ना, तेंचे बरोबर नाचपाचें ना, ओग्गी पळोवपाचें, कळ्ळें मरे? आं, चल देवाक पांयां पडा आनी आतां वता भितर. चल तुळशीक फुडल्यान पांयां पडा वचून. चल सगळीं जाणां पांयां पडा एकटे एकटे. आं, चला आनी मागीर भितर वचा. रोमट येता तेन्ना येवपाचें. चल ही आमची वर्साची सासाय. एकदां आंगणान रोमट येवन गेले, 10 जाणांचे पांय लागले की बरें दिसतालें. खंय पावले काय रोमट? आम्या तुजी ताळी आंबट आनी साळगांवकारांचें रोमट. आम्या तुजी ताळी आंबट आनी साळगांवकारांचें रोमट. गमचे कटर गम गमटे कटर गम गमचे कटर गम गमचे कटर गम. वाचय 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 चय वाचय. कटेवर उभा कटेवर हात, काय मोजे तू पंढरीनाथ. हे विटेवर उभा कटेवर हात, काय मोजे तू पंढरीनाथ. हे गमचे कटर गम गमचे कटर गम गमचे कटर वाचय वाचय कटर गम गमचे कटर. याद याद याद. बरो शिगमो रंगयला मरे तुमी आज. हा, बरें दिसले तुमी आंगणान बेगीन आयले ते. रोमट येता मरे फाटल्यान. रोमट मरे खोटलान पावला. दत्तू आप्पा आमी 4 पावल्यो मारल्यो मरे आनी फुडें सरले. आसा मरे कितें थंड गरम. आनी हे रे दत्तू आप्पा 4 बऱ्यो फोडी घालताय मरे. आनी एक सांगू कितें मजा येयली रे, पयलेच फावट ताळगळी खेळप. अरे कितें दत्तू आप्पा हो येयनासलो, हेका म्हणलें चल्ले एक 4 घरां भोंवन येवया. कळ्ळें तुका? पयलो मातसो मातसो गोनाव रे, पूण जेन्ना पळय रंग चडलो, धोलार बडी बसली पळय आनी नाचपाक कोमेस केलें पळय श्यामा. बाटी काडली रे कुसक्याच्या रानान, सोरो पियेलो कुमयाच्या पानान. दादा तिरकिड दा दादा तिरकिड दा. हे दत्तू आप्पा धालार येयलो. अ आ आई म म मका मी ग तुझा तानान दे ग मला मुका. दादा तिरकिड दा दादा तिरकिड. आपा अजूनय तुम्ही ताळगळी खेळोंक शकता? अरे खेळपाक शकता काय विचारता? तूं कितें समजला रे? जशी धोलार बडी पडली, ताशार बडी पडली मरे, आपुणूच मरे रगात खवदळटा सारकें. कळ्ळें? अरे खरो गोंयकार कोण? हा, खरो गोंयकार तो जेन्ना धोलार बडी टोणी पडली आनी ताशार बडी पडली, आवाज जालो, तेच्या आंगार कांटो उबो जावंकूच जाय, तो खरो गोंयकार. दत्तू आप्पा आतांच्या पोरांक मरे हें जमना रे सारकें तुजें. दमणार तेंकां. अरे आमी पयलीं मरे सांजे 4 वरांचेर सुमार मरे देवीक नमन करताले आनी भायर सरताले पळय ते फांतोडे भर नाचताले. सकाळ फांतोड जाय सर. अरे आतां तुमी 4 पावलां नाचतात मरे आनी तुमची जांगोंक काबार जाता मरे, कॅच येता मरे तुमच्या जांगांनी. धोल वाजोवन वाजोवन मरे आमच्या हातीक फोड येताले आनी ते फुटोन मरे रक्त वताली. कितें करप, तसोच लेस घेवप, लेस बांदप आनी परत धोल वाजोवप. परवा केल्यार आमी रक्ताची आनी हातीची. अरे तासो वाजोवन वाजोवन मरे मणकातां सारकी दुखपाक लागताली, बावळ्यो मरे सारक्यो भरून येताल्यो. पूण आमी केन्ना मरे फाटीं सरूंक ना, वाजयत रावले. गणचे गणचे गण गणचे गटर गण गणचे गटर गणचे गटर गणचे गटर गण. चल्ले कर सुरू. माडा वयलो किराटो शेपडी घालयतात, चेडवा पळयता. माडा वयलो किराटो शेपडी घालयता, चेडवा पळयता. आबोलें फुलां बायकडे चलगे सुकडे, आबोलें फुलां बायकडे चलगे सुने मायकडे, आबोलें फुलां बायकडे चलगे सुने मायकडे. घमचे कटर घम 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 घमचे कटर घम. दत्तू आप्पा एक मात सांगो तुका, जेन्ना तूं म्हाज्या पिरायेचो आसलो पळय तेन्ना तूं कितें नाचतालो आसतलो. अरे श्याम हें कांयच न रे. आमी तेन्ना मरे जशी होळी जाली की ना दुसरे दिसाच्यान साळगांव आमचो 9 दिसाचो शिगमो, 9व्या दिसा आमची होळी मरे, आमचो शिगमो रोमट. 9 दीस आमी 8 राती सेगीत नाचताले, 8 राती कंटिन्यू. 9व्या दिसा मागीर आमचें रोमट. तशें जाल्यार कितें इल्लें घेवचें पडटालें आसतलें तेन्ना न्हू. न्हय तर ताजें हुर्राक आनी इल्लोसो आमलेची फोड मेळ्ळी की ना मागीर पुरो, मागीर आपसुकूच पावलां पडटालीं. कळ्ळें तुका? आमच्या गटार कितें जाणा मरे, सोरो म्हणटा पळय इल्लोसो घेतलो न्हू शिगम्या दिसा आमी घेताले, ना अशें ना. आनी आमकां घरच्यांनी सुद्दां मरे सूट दिल्ली कित्याक शिगमो तो म्हणून. पूण आतां तुमचो कितें, आतां तुमचो सदांच शिगमो, कालूय शिगमो, आजूय शिगमो, फाल्यांय शिगमो, तुमचें हें चालूच. हा, आनी तुमकां जेन्ना खरी होळी येता, खरो शिगमो येता पळय, तेन्ना तुमकां नाचपाक जायना, तुमची पावलां काबार जाता. अरे गळ्यान धोल घालून वाजोवप आनी तासो वाजोवप म्हणजे आतांच्या ह्या भुरग्यांक मरे कमीपणाचें दिसता. कारण आतां हे 4 बुकां शिकल्यात न्हू रे आमी, म्हणजे हांकां कितें अडाणी दिसतात. आनी आतां जाल्यार अडानी आनी अंबानी म्हटल्यार केजरीवालाकूय तिडक येता. अरे तेचें म्हणना रे हांव, हांव कितें म्हणटा हांव की आमी अडाणी मनीस कमी शिकल्या न्हू रे तेका लागून. अरे अडाणी आनी शिकोंक ना पळय म्हणून ह्यो आमच्यो परंपरा टिकून उरल्यो. आमी जर चड शिकलेले न्हू आमकांय मरे हांचे भशेन मरे लज दिसपाची आयज हें सगळें चालू दवरपाक फुडें. कितें आसूं, आमच्यो परंपरा अजुनूय टिकून दवरल्या आमी. हय दत्तप्पा, तुमच्या वेळार सरकारी शिगमो आनी चित्ररथ आसले? अरे बाबा, आमकां त्या सरकाराच्या खुस्तार कांयच नाका आशिल्लें आनी आतांय आमकां नाका. कळ्ळें तुका मरे? आमी केले शिगमे पळय ते आमच्या मनांतल्यान केले, आमकां त्या धनांतल्यान कोणाच्या नाका. आमच्यो परंपरा सांबाळपाक आमी जापसालदार आसा आनी आमचे कडेन समर्थ आसा. अरे पयलें कितें आसतालें तूं, गांवच्यो समिती काडून शिगमो खेळटाले. मागीर हो सरकारी, सरकारी म्हणजे रवी नायकान हो शिगमो सुरू केलो सरकारची मदत दिवन, आनी ताचेर तो आमचो पांडुरंग राऊत तेन्नाचो तो ट्युरिजम मिनिस्टर, तेणें रोखडेंच हय म्हटलें मरे, आनी तेन्ना सावन सरकारी शिगमो सुरू. हय, तशें जाल्यार तांणी ताचो फायदो करून घेतला आसतलो. कोण तो त्या ट्युरिजम मिनिस्टरान? तो कितें आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर? अरे कितें रे, त्या टायमार लोक वेगळे आशिल्ले रे. आतां म्हाका सांग, पयलीं आशिल्ले 4-5 कडेन शिगमे व्हडले हे चित्ररथ घेवपाचे, हा आतां 20 कडेन जाले मरे. साळगांवांक चान्सूच ना. ट्युरिजम मिनिस्टर कितें करता साळगांवचो आसून? अरे खरें म्हणजे कितें आहा मरे तूं, साळगांवच्यान मरे चित्ररथ आनी लोकनृत्याची परेड घेवपाक मरे साळगांव ते पर्रा हो रस्तो सारको एकदम बरो आसा. बेस्ट आसा, बेस्ट. अरे कितें रस्तो केला इतलो रूंद उब्बो सारको. हा, त्यो फुटपाथी केल्या पळय थंय माटोव घाल मरे सगळो फुटपाथ भर. एके सायडीक मंत्र्याक बसय, दुसऱ्या सायडीक मायकल लोबोक बसय, दोगांचीय मजा, दोगांकूय फायदो. हय हय हय. अरे पूण जालां कितें, हो फायदो घेवपाक कळो नाका. ते पणजेकार आनी म्हापशेकारूच घेतात फायदो. पयलें कितें जाणा मरे तूं, पयलीं आमच्या बार्देशान ढोल नगाडे पळय वाजताले न्हू, वेऱ्यासान स्टार्ट जाताले. वेऱ्या, दुसरे आमचे कोण ते निल्ला, कानोळे, कालांगूट, अडफड्यां, पर्रा आनी सालिगांव सारके गाजयताले मरे. पूण आतां कोण विचारता रे तेंकां? अरे आमरी जायत आयली मरे, रोमट खंय पावले तर? तेजें कितें आहा दत्तू आप्पा, आतां घरां वाडलेलीं आसा न्हू. आदी कितें जातालें, एक घर एक आंगण, एका आंगणान नाचले की आयले. आतां कितें आहा, 4 भाव आसा, 4 घरां जाल्लीं आसा. त्या कारण कितें आसा, चौगांगेर वयचें पडटा, त्या खातीर वेळ जाता आनी तेंगेर वचना जाल्यार उलटी झगडी, प्रत्येकाक आपलो मान पडला न्हू. अरे आतां जालां कितें, हे रिती भाती आहात पळय तेंच्यांनीच मरे वाट लायल्या. पयलें कितें आसतालें, गांवची एक समिती आसताली, ते शिगमो करताले. आतां इलेक्शनाक पावली न्हू रे, म्हणटकूच सरकाराची एक नवी समिती, पयली समिती काडून मारली भायर, ते बेजार. बरें, आतां जी समिती काडटा पळय तेंकां कितें शिगमो करपाक कळटा रे? कांय कळना तेंकां, काडटात बेश्टे. सरकार मरे एक एकदां नाका जाल्लें करता. अरे आशिल्लें तें आसूं आशिल्लें मरे, तुमकां आनी नवें नवें भितर कित्याक लोटपाक जाय आशिल्लें? पूण म्हाका एक बरें दिसलें तें पणजेकारांचें. पणजेच्या शिगम्यांक धेंप्यान सरळ सांगलें, आमकां तुमचो सरकाराचो रुपयाय नाका, आमी आमचो शिगमो बरे भशेन करताले. हय, वालोर तेका. मागीर तो धेंपो तो वोगी रावता, तेका 10 लाख 20 लाख म्हणजे कांय न्हू, आनी ते वर्सान एकदां न्हू. आमी आयले वर्सान पयशे घाल बोल्सान, शबय शबय. शिगमो मरे हेच्या आंगान सारको शिल्ला. मोठी भानगड जाली रे मोरी, एकदम भानगड जाली, मोठी फोडले, एकदम धोल फोडले. अरे जालां कितें? एकदम धोल फोडले. कोणाचेर रे? तिचे सांग तुका, भयंकर भानगड जाली आई. अरे पूण आमी आतांच मरे ते वाड्या वरसून येयले हांगा. अरे बाबा मातसो विसव घ्या, कितें जालां? आमी रोमाट घेवन विष्णूर गेल्ले, ते जिकडे जावन फालां मारली. अब्बा कितें म्हणटा रे दादी, हरशीं केन्नाच कोणाची फकाणां करपी न्हू मरे. देवाची फकाणां करी जाल्यार सणा ताणाचो बोर्ड घेवन निशेध करतात. आनी तूं घरा वचोन घरा हर हर मोदी आनी घर घर मोदी म्हणटालो मरे. अशें म्हणूंक लागलो? तुजो म्हादेव खंय गेला रे? तेन्ना विष्णू म्हणल्यार राग मरे, तेणी डॉलर मारली कोट. दादीन धरलो खोमसाक आनी आलयलो. अशें? तेन्ना सरमण भरून लोकांक कळ्ळें, लोक येयले धांवन, घर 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 करून धांवन येयलो. आनी आनी म्हणजे पळ्ळे मागीर ती झगडी जाली, ढोल एका वटेन आनी तासो एका वटेन पडलो. अशें ढोलान मारली खोड आनी फोडूच उडयलो मरे. म्हणटकूच खरी तारगडी ना तर म्हणजे ही ही गेर्राची तारगडी कोम्या सारी काय कितें रे? कोणी पोलिसान केलो फोन, आमी पूज पळ्ळे. आमी आनीक रावल्या, आमी सोमते हांगा येयल्या मरे. अरे बापरे, सोमते आतां तर रोमटा तर बंद, ह्या फुडें रोमटा जावची ना अशें म्हाका दिसता. हे मरे हे सरकार सगळी अशी नाटकां करता ही. आतां पळय थंय झगडी जाल्या, पुलीस टायमार येवचे ना, कोणाक कांय विचारचे ना. ह्या खातीर मरे अशीच झगडी जावन 10 वर्सां पयलीं शिगमो बंद पडलेलो, पूण आमी तो नेट करून परतो सुरू केल्लो. परतें अंदू तेंच मरे. दत्तू आप्पा तुमची तळी फुकट वयची ना. दत्तू आप्पा घे ती तळी आनी राव बा तूं कडेन, आमी घालता शिगमो. हय. चल गे सुने आबोले फुलले बायकडे, चल गे सुने बायकडे, आमे तुजी ताळी आमोटू सागोकाराचे मोटू, आमे तुजी ताळी आमोटू सागोकाराचे रोमोटू, घमचे कटर घम घमचे कटर घम, ओ साय ओ साय ओ साय ओ साय साय ओ साय. अरे सतीश या भायर या या. ते कितें जालां थंय खंय झगडी जाल्या म्हणटकूच रोमट पावत ना पावत आमची आमी तळी दिवया. हा चल एक मारया रावंड या. आम्या तुजो ताळो आम्या तुजो ताळो. अरे आतां घराणे घालता, सगळ्यांनी हात जोडात. सर्वाणी देवी ही तुजी वर्साची सेवा केल्ली आसा ती मान्य करून घे. कितें आमचे कडसून चूक जाला अपराध जाला जाल्यार आमकां क्षमा कर आनी ही वर्साची तुजी तळी तुका पावोवन घे आनी बरे भशेन आमचो फुडलो शिगमो करून घे. असय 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 असय. आम्या तुजो ताळो सागोकारांचे रोमट, आम्या तुजो ताळो आमट सागोकारांचे रोमट, सागोकारांचे रोमट. लोकशाय रे बाबा लोकशाय,